Like, subscribe, and get notified. Mirabad protesters have issued a strong warning to the government, stating that if the proposed Bandara project on the Zuari River is not scrapped within 2 days, they will intensify their agitation. The protesters announced that they will begin an Andolan at Azad Maidan and, on 6th March, they will march to the Goa Legislative Assembly when the session starts. They have also appealed to activists and citizens from across Goa to join them at Azad Maidan and participate in a march to the Assembly in a show of solidarity against the Bandara project. जर तुका आम्ही 2 दीस दितात 2 दीस भितर जो आमचो हो प्रोजेक्ट आसा हो जर स्क्रॅप जायना जाल्यार ब्रेस्तारा दीस आम्ही आझाद मैदानाचेर आम्ही आमचो प्रोटेस्ट घेऊन आझाद मैदानार वयतले. हांव समेस्त गोंयकारां कडेन रिक्वेस्ट करता, जे एक्टिविस्ट आसतले जावं बाकीचे आमचे यूथ आसतले आनी जे लोक गोंयचे लोक जेंका आपूण जे गोंय आमचे साल्वार करपाक तेंच्या भितर जी जिद्द आसा तेंचे कडेन सगळ्या कडेन अपील करता, तुम्ही आमकां ह्या मिराबागकारांक खंय तरी सपोर्ट करपाक जाय आनी ह्या ब्रेस्ताराक जेन्ना आमी आझाद मैदानार येतले तेन्ना तुम्ही खूप मोठ्या संख्येन आमकां ते पाठिंबो दिवपाक येवचे. हांव सरकाराक शिटकावणी दिता, जर तुका जर हे महाआंदोलनच जर मुखार पळोवपाक जाय जाल्यार आमी रेडी आसा. आमी हे महाआंदोलन जेन्ना 5 तारखेक आमी ब्रेस्ताराक आझाद मैदानार येतले आनी जेन्ना 6 तारखेक असेंब्ली स्टार्ट जातले तेन्ना 6 तारखेक आमचे हे जे आंदोलन आसा हे असेंब्लीचेर व्हरतले. हे हांव तुमकां आयजच शिटकावणी दिता, 2 दीस सरकाराक दिता. जर 2 दिसां भितर तुमी हेजेर डिसिजन घेयना जाल्यार आमी ब्रेस्तारा दीस आझाद मैदानार येतले आनी थंयच्यान आमी आमचो मार्च हो आसा जो 6 तारखेक असेंब्लीन वयतले. पयर आमी लास्ट फ्रायडे WID मोर्चा घेवन गेल्ले, आमचे सगळे लोक गेल्ले. सो आमगेले डिमांड आशिल्लो की हो जो खड्डो मारला जो पयलीं मारिल्ले कडेन आशिल्लो हे गांवचे भितर तो फूल उदकान भरले कडेन आसा आनी तातूंत कितेंय जावंक शकता, ब्रिडींग जावंक शकता, मॉस्किटो, डेंगू कितेंय जावंक शकता. सो ताका लागून तो आमी पुरोवचो म्हणून डिमांड केल्लो. सो आमगे हेणे WID हे दिल्लें, कितें एश्युरन्स दिल्लें की तो आमी पुरयतो म्हणून आयच्यान पुरयतो म्हणून 2 तारखेच्यान. आनी तेणी आमकां रिटर्न दिल्लें, बरोवन दिल्लें की तो पुरोवचो म्हणून. सो आमी ते आयज 2 तारखे आयज पळयलें जाल्यार ते आजून मेरेन कोण आयले ना. आतां माणुसकी शब्द हो तेंचे फुड्यान लागता काय ना लागता होच प्रश्न जावन पडले कडेन आसा. कित्याक आज 21 दीस जाले, कितें तरी तेंचो स्टेटमेंट दिवपाक जाय आसलें, कितें तरी तेंकां आमकां तेणें मेसेज दिवपाक जाय आसली. एक जावं कोण आमचो एक पंच म्हूण, आमदार म्हूण, कोण WID मिनिस्टर म्हूण, किंवा हे आमचे ते 2 आमदार लागतात ते म्हूण, सुभाष फळदेसाय म्हूण, काब्राल म्हूण, आजून पर्यंत ते इतले सायलंट आसात की ते गोंय आसा काय ना होच आतां आमकां प्रश्न पडले कडेन आसा. आज तुमी पळयला आतां हो खड्डो पळय इकडच्यान हे करून दवरलो आसा. आतां तो तसो आसा जाल्यार फाल्यां पावसान भरले जाल्यार थंय तीच परिस्थिती ती जातली. हांव इतलें सांगता की बाब बाब हें तूं कितें करूं सोदता, गोंयचें कितें करपाक सोदता तूं. आज गोंयभर आज तुमी जे प्रोजेक्ट गोंयांत हाडपाक प्रयत्न करता, हाडटात आनी ते लोकांचो पळय तांचो विरोध जाता. तुमी कितें करपाक सोदतात, कितले तेंप सायलंट रावतले, कितले तेंप सायलंट. आज नाल्यार फाल्यां तुमकां हेजेर तोंड उगडूचें पडटलें. कित्याक आमी तुमकां भाग पडटले तोंड उगडपाक. तुमी समजतले 21 दीस 20 दीस न्ही, आमी कितले जाय दीस तितले आमी थंय बसपाक गेला. आनी दुसरें आतां आनी एक लास्ट आमी आजून उलोवना. आमी आझाद मैदानाच्या ब्रेस्ताराक येतले, तुजे बंगल्यार येतले किंवा आमी सेक्रेटरींत थंय येतले, असेंब्ली थंय येतले. आनी एक तुका सांगता ना, तुमकां जर जाय एक मनीस आनी तुमकां मनीसबळी जर तुमकां घेवपाची तुमची इच्छा आसा आनी तुमकां आहा जायत जाल्यार आमी उपोशणां बसतले म्हळ्यार बसतले, आझाद मैदानाचेर उपोशणां बसतले.